आमच्या जायत्या घरांनी मलगाडी आसात पूण तांकां दिवंक आमच्या लागीं टायम ना. हांगासर मलगाडी आसात आनी तांची भुरगीं परगांवांत आसात. हें एक सदांचें प्रॉब्लेम जावन आसा आनी आमच्या मलगाड्यांक भायर वचोंक आशा आसा. तांकांय सगळे बरी भायर भोंवचे, मिसाक वचचे, जावंक पुरो फिल्माक वचचे, जावंक पुरो मार्केटीक वचचे, पूण तांच्या संग आतां कोणीय ना, एकसुरपण आसा. आनी हें चिंता मुखार दवरून आमी केवल सवाल जावनूच केल्यार, प्रॉब्लेम जावनूच केल्यार हाका सोल्युशन काले म्हणून चिंतना आमचोच भुरगो लॉरेन जयप्रीत ताणें एक स्टार्टअप केलां आनी हें स्टार्टअप असल्या प्रॉब्लेम्साक एक भोव अपुरबायेचें सोल्युशन दिवन आसा. आनी जर तर तुमची पेरंट्स हांगासर आसात, तीं प्रायवंत आसात आनी तुमी परगांवांत आसात, दयेकन टेन्शन करनाकात. तुमच्या घरांनी मलगाडी आसात आनी तुमी बिजी आसात तुमच्या कामांनी, बिझनेसांनी या भायर वचून, तांकां एकसुरपण आसा जाल्यार तुमी टेन्शन करनाकात. हें जावन आसा 7ती शिफ्ट. एक पोर्टल ह्या भुरग्यान आरंभ केला थोड्याच म्हयन्या आदीं आनी हातूंत आमच्या सगळ्या प्रॉब्लेमाक एक सोल्युशन आसा. मोगाचेनो, आज सगळ्या संवसारांत व्हडल्या प्रॉब्लेम्सा पैकी एक एकसुरपण, लोनलीनेस. आनी भारतांत आज हर एका 5 जाणां पैकी एकलो एकसुरपणान सफर जाता. आनी हें एकसुरपण केवल मलगड्यांक प्राय जाल्ल्यांक मात्र न्ही, भुरग्यांतावन प्रायवंता पर्यंत एकसुरपण आज एक व्हडलो समस्या मात्र न्ही, एक डिजीज जावन गेला. हाका आमी दुरसोन हाच्या विशयान उलोवचें की हाका पर्याय कितें म्हणून सोदतना. आनी हेंच नवें पोर्टल आसा तुमच्या हर एका अपेक्षेक एक सोल्युशन दिता. चिंत्या, तुमी भायल्या गांवांत आसात, तुमचे पेरंट्स हांगा एकसुरी आसात, तांकां भायर वचोंक जाय पूण अवकाश ना. आनी असल्यांक तुमकां हो एक सुसंदर्भ तुमी यूज करा. तुमच्या स्क्रीनराचे नंबर तुमी पळया आनी वो मुखल्या थोड्या घडयाक हो व्हिडिओ पळया. जर तर तुमकां हो लागू जायना जाल्यार कोणाक हो जाय तांच्या सांगात तुमी शेअर करा. कित्याक म्हळ्यार हें एक अप्रूप आनी अपुरबायेचें सर्वीस. तुमच्या घरांनी चिंत्या मलगाडी आसात, भायर वचोंक तांकां जायना आनी असल्या संदर्भार तुमकां एक संगाती येता. आनी संगाती तुमच्या सांगात परमनंट रावोंक न्ही, तुमकां केदाळा जाय तेदाळा. जर तर तुमकां मिसाक वचोंक आसा, तुमकां मिसाक वचोन पाटी आपणाडटा. जर तर तुमकां मार्केटीक वचोंक आसा, तुमकांच मासली काणगेचे, तुमकांच फ्रुट्स काणगेचे, डोंट वरी, तुमच्या सांगात ते येतात. तुमकां कसली गरज आसा ते पयले सोदून काडटात. हे तुमकां सांगात दिवचे खंयचेय भायले अननोन मनीस न्ही, ह्या फिल्डांत गोत्त आसले मनीस, जावंक पुरो नर्सिंग प्रोफेशनाची, जावंक पुरो सायकॉलॉजिस्ट, या केअरटेकरांत कोणाक हातूंत अनुभव आसा, 100% एक्सपिरियन्स आसचे प्रोफेशनल्स तुमकां तुमच्या घरांतावन ते आपोवन व्हरतात आनी शबीत आनी सुबीत रितीर ते तुमकां पाटी हाडतात. आनी तुमी परगांवांत आसा जाल्यार तुमची पेरंट्स खंय आसा म्हणून तुमकां ट्रॅक करियत. तुमी जर तर चिंत्या खंयच्या टायमार घरांतावन ती बैसरली, खंयसर वेतात आनी खंयच्या टायमार घरा फाटीं पावतात, तुमकां केवल ह्या 7ती शिफ्ट पोर्टलांत तुमकां ट्रॅक करियत. खाली तुमकां मात्र न्ही, चिंत्या तुमी एक 500 जाण आसात आनी तुमकां हर एकल्यांकी तुमचे पेरंट्स खंय येतात म्हणून ट्रॅक करूंक जायचे जाल्यार सगळ्यांकी ते ट्रॅक करियत. हें एक नवें चिंतप आमच्या भुरग्यांनी चिंतलां. हाचो भरपूर फायदो जोडचो तें आमचें काम जावन आसा. आनी ह्या विशयांत तुमी खंयची खंत करिजे म्हणून ना. कारण कितें म्हळ्यार आज पेरंट्स हांगा आसतना आमकां भायल्या गांवाक वेची गरज आसता. आमच्या सांगात पेरंट्सांक आपोवन व्हरया म्हळ्यार सबार संदर्भार ती येनात, आमी हांगाच रावता म्हणटात. आनी तुमकां तुमचें काम सोडून, तुमचें करियर सोडून, तुमचें प्रोफेशन सोडून हांगा रावोंक तुमकां कश्ट. आनी असल्या संदर्भार चड एज जाताना ओल्ड एज होमाक आमी घालिचें पडटा. ओल्ड एज होमांत असले फॅसिलिटी आसूंक पुरो, पूण तुमच्या पेरंट्सांक तांकां डेयली भायर वचोंक जाय, ह्या हप्त्यान 2-3 फावटी भायर वचोंक जाय, ज्या तांच्या पसंदेच्या जाग्याक वचोंक जायचे जाल्यार हर एक कडेन तसली फॅसिलिटी ना. पूण हांगासर तुमकां केअर काणगोवचें, खंयच्या दिसा तुमकां येवचें, खंयच्या वेळार तुमकां येवचें, त्या वेळार येवन तुमचें ते केअर काणगेतली आनी तुमचें प्रेझेन्स तांकां खंयचेय मिस जायनातल्या बरी तोस, तो मोग, तो मायपास आनी ते केअर दिवचे तसले एक प्रोफेशनल सर्वीस तांणी आसा केला. सो अशें म्हणटाना हे सर्वीस खाली घरांतून आपण व्हरून फाटीं सोडच्याक मात्र न्ही,
घरा भितरय तांकां कोणी उलोवंक जायचे. थोड्या संदर्भार तांकां एक ल्हानशें थंय हांगासर एक्सरसायज करूंक जाय कोणी जाय पडटा तांकां शिकोवंक तसले सर्विसी ते दितात. ह्या तुमकां बँकाक वचोंक जाय या कोणी अननोन मनशा उठूक वेचा की एक ऑथेंटीक मनशा सांगाता बँकाक वेचें, हॉस्पिटलाक विजीट करचें, मेडिकलाक वेचें. सो असली ल्हानशीं कामां तुमकां खंयचेंय टेन्शन नासतना एका फॅमिली मेंबरा बरी ते करचें म्हणटाना हें एक नवें साव आनी इनोवेशन म्हूण सांगयात. कित्याक आमच्याच भुरग्यान हें सोदून काडलां म्हणटाना खंडी जावन ताका एक आमच्या मलगड्या विशयांत कन्सर्न आसा. आनी हें अप्रूप सर्विसांत तुका खंयचें तुमकां डावट आसा जाल्यार तुमच्या स्क्रिनर आसच्या नंबराक तुमी कॉल करा. भविष्य तुमचे कडेन थोडे आयडिया आसूंक पुरो आमच्या पेरंट्सांक अशें जायजें म्हणून तुमी सजेस्ट करा. या तुमकां असले सर्वीस जायजे म्हणून चिंतलां जाल्यार जे हांवें तुमकां सांगोना जाल्यार तुमी कॉल करा आनी तांचे कडेन विचारा असले सर्वीस आसा गी म्हणून. आनी हातूंत तुमकां व्हडलो फायदो कित्याक म्हळ्यार सबार संदर्भार हांवें पळयलां तांची पेरंट्स हांगा आसतना म्हयन्याक एक फावटी म्हयन्याक 2 फावटी गल्फातावन आयिल्लीं आसात. हें तुमकां जाय जाल्यार अवॉयड करियेत. कित्याक म्हळ्यार तुमकां एका धैर्याचो मनीस हांगासर केअर काणकोस आसता आनी तो परमनंट घरा रावचो न्हय जाल्यार एक फावटी सळवळ जाली जाल्यार सदांनीत हप्त्याक 2 फावटी तांची गरज कळोवन तांच्या गरजेक पावचे तसलें ही एक सेवा जावन आसा. आनी सबार जाणां सिनियर सिटिजन्सांक तांचे कडेन मोबायल ल्हानशे आसता तांकां भायर कितें वॉट्सॅपार व्हिडियो कॉल करीचे या उलयचे असलें आसता. ह्या टॅक्नॉलॉजी शिकून दिवचें काम करता. तांकां येवन तुमकां कॉल करीतात या व्हिडियो कॉल करीतात. ह्या असली कंप्लीट सर्वीस पॅकेज हातूं इनवॉल्व जावन आसा. प्रायज जाली म्हणटाना उडास इल्लो उणो आसता पूण मेमोरी बूस्ट करचे खातीर स्पेशल ल्हानशी एक्सरसायज आसतात तीं ते शिकून दितात. देखून हांवें म्हळें हांगासर येवची ती ऑर्डिनरी न्ही ते प्रोफेशनल्स तांतूं सायकॉलॉजिस्टूय आसल्यार तांकांय अर्थ करचे एक प्रयत्न करतात. नर्सिंगाची आयली जाल्यार तांची विशेश केअर काण घेतात. आनी केअरटेकर्स जे कोण आसात तांकां एक्सपिरियन्स आसता जायत्या घरांनी या जायत्या संस्थांनी काम करून. तशें म्हणटाना एक प्रोफेशनल हळिल्ले मेळ्ळे जाल्यार आमची मलगडी आमची पेरंट्स आमची आप व्हडली माई खंडी जावन हांच्या हातांत सेफ आसतली.